हांव तुमच्या सांगता आसा अशे जेजू आमकां सांगता. तर आयच्या मिसा बलिदानांतल्यान उंड्या सोऱ्या रुपान सदांच तूं आमचेशी राव सोमया म्हूण आमचें प्रार्थन जेजू जावन दी. जेजूचीच स्फूर्ती घेवन ह्या दोतनीच्या वर्साक आमी सगळीं सहभागिनीपणान एकामेकाच्या एकवटान जबाबदारेन आनी उर्बेन बाबार आकारणेचो वाव ह्या मिसा बलिदानान बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजू आमकां तरणाट्यांक सदांच जिवाल जावन आमंत्रण दिता. आमच्या जिवितांत कितल्योय आडकोळी आनी त्रास आयल्यार लेगून एक हांसते मुखामोल घेवन जिविताचो फुडो करूंक आयज आमकां सगळ्यांक आनी अदीक करून दर एका तरणाट्याक जेजूचो उलो. तर कोवीद आत्म्याचे सुचोवणेक उक्ती रावून जिवितांत जेजूक येवकार दिवन आमचे जिवीत अर्था बोरेक करूंक आनी हे तरेन स्वताचे मोगाचे आनी बाबाताचे राज बांदून ह्या कोवीद मिसाच्या बलिदानान सगळ्या तरणाट्यांक बापाचो आदार मागुया. एक संदेशकार कशें तुजी बोलप दुसऱ्यांक दिवचें काम
तुवें म्हज्या हातान घालो, म्हाका खेरीत आपोवणें दिलो. ह्या आपोवण्यान सोंपता तसलें जिवीत जिवन जायते पावटी हांव चुकलां. म्हजे वागणुकेन बरी तत्वां जिवंक हांव सोदलो. आमकां बुकोस. पुस्तकां वेलें वाचप. त्या दिसांनी
अशें सांग सर्वेस कोण अमके अमके सांगता ती आयकू वो ना आयकू आपणा मदे एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोरम्यान गोमून येतोले देवाचें उतर हे तुमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक आमची काकूत कोण तुझेरूच आसा आमची नदर म्हणुया सर्वेस्परा आमची काकूत कोण तुझेरूच आसा आमची नदर सोर तुझे पिकार तुय म्हजे दोळे तुझे उबान लायता जशे चाकराचे दोळे आपल्या दुनियाच्या हातार बोट लायलोले आसा जबाब सर्वेस्परा जशे चाकणीचे दोळे आपल्या कोणकणीच्या हातात बोट गोवलोले आसा तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूत कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा जबाब सर्वेस्परा आमची काकूत तुझेरूच आसा आमची नदर काकूत कोर सर्वेस कोरा आमची काकूत कोर मुनीस आमची एकदम चोड बेकोरवा कोत्ता खरेंच आपलीच बोडाय दाखयतल्यांच्यो मुस्कुल्यो कोरवान फुगलल्यांची बेकोरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा जबाब सर्वेस कोरा आमची काकूत आमची भागेबंद पावून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेळे वाचो बाबा भयणीना इतल्या उत्तम प्रपासण्या पासून हांव गौरवान फुलोना जावं म्हाका स्वताहून म्हजी कुडी दिला एक कांटो हो कांटो सैतानाचो एक दूत हाचे विशीं तीन फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागले पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें म्हजी मजत तुका पुरो कित्याक असप्तायेंत म्हजें बळ सपूर्णायेन दिसून येता देखून क्रिस्ताचें बळ म्हजे सोबे बसच्या खोशयेन म्हज्या असप्तायांची गोडवीक कोत्तलो म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हज्या असप्तायांनी अपमानांनी अडचणींनी दुमाळ्यांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगडटां कित्याक जेन्ना हांव असप तेन्ना हांव सोंपती बरो देवाचें उतर हें उतर आनी ताचे शिस्वी ताचे बराबर केले आनी सोमवार
पावतोस तो देवस्थान शिकूं गेलो आनी साबार आसतना ताका आयकूंक ताची शिकोवणी विशीं अजाप जावन म्हणटाले हे सगळे हाका खंयचे आयले आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताचे हातांनी कसले विजमीत भरता ते कशे हो तेव्हा न्हय मारियेचो पूत जाकोब झुजे झुदास आनी सिमा हाचो भाव ताच्यो भयण्योय हांगा आमचे मदीं रावतात न्हय आनी तांणी ताचे विशीं घुस्पताले पूण जेजून तांकां सांगले प्रवाद्याक फोकोत आपल्या गांवांत आपल्या घराब्यांत आनी आपल्या सोयऱ्या दार्या मदें मान ना आनी थंय कसलेच विजमीत करूंक ताका मन जायना जालें आनी थोडेच वायटाकाराक हात दवरून ताणें तांकां बरी केली आनी तांच्यो अविस्वासी विशीं ताका अजाप दिसले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे जाल्यार जेजूची आमी पाती येता म्हणूनच आनी
जेजू कंठ आमी जाणप शिवट मारा आमकां शिकयता जेजू कंठ आनी ताचें वाचून आनी ताचे जिविताचेर नियाळ करून तो खरो कंठ आमी जाणप आनी तेच पासून आमकां दिसता ह्या वर्साक आमी विशय घेवचो आमचे श्री राव जेजू तरतीच्या बाबडीनो लूक 22:2 अशें करून तुमकां मणे अधिकार दिला अशेंच फारिसेवांनी जेजूक विचारलें जेजून जाप दिवंक ना तो देव ताका अधिकार दिवंक नाका ताका सगळो अधिकार आसा हें आमी जाणा ताका सगळी पदवी आसा हें आमी जाणा MacPy 12 आमकां दोगदागे नाका मेळत न्हू बसलेले मनीस उलयतात आमकां दोगदाय नाका आनीक पय मेळो आत्मो देखून ताका वळखता तो कळटो मेळो आत्मो वळखता ताची पदवी आनी मेळो आत्मो जाणा की ताच्या मुखार आमचें कांय चलचें ना आनी मागीर तो उपरांत म्हणटा तूं धाडूंक सोदताय जाल्यार आमकां दुकरान धाड तें जाणा ताचे पदवेचेर वयर आनी कोणाचीच पदवी चलो ना आनी ते पासून तो तसो उलयलो सायबा तुका जाय जाल्यार म्हाका नितळ कर तुका जाय जाल्यार म्हाका नितळ कर केते खालते मागणे पूण तो देव आनी ताची पदवी हो मनीस वळखता देखून तो तसो उलयलो तर फुडें आमी विचार करुया नियाळ करुया जेजू आमकां कित्याक जाय आनी कित्याक जाय Mark 6:1-6 जेजूची पदवी आनी जाणवाय ताचो गांवचो लोक वळखता पूण आयच्या शिवट मा ताची जाणवाय आनी ताची पदवी हांव असले आनी केन्नाच खंय पळोवंक ना खंय आयकूंक ना कांय परस शिकयता पूण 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 ताचो पांय मारता देवय पूण ताची मांय मारिया न्हू ओहळो कसो जावंक जाता पीपल लूक फॉर अ फर्स्ट क्लास प्रूफ एंड दॅट इज वेर वी आर लॉस्ट भावार्थाचेर विश्वासाचेर देवाचेर पावल मारूंक सोदिना पूण आपले जाणवाये प्रमाणे प्रूफ लावून ताची पळोवंक घेवंक सोदता आनी हे पासत तुमच्या बाबडीनो आमच्यांनी म्हणू येता ताच्या गांवच्या श्लोकांनी जेजूक एके भाशेन नाकारलो स्विकारूंक ना आख्या संवसारान स्विकारलो पूण भरच्यांनी नाकारलो आमी दोतोरीचे वरस सुरू करता आसतना दोतोर इगोच शिकयना इगोचेर आमी शिकयना दोतोर आमी फकत जतनाय घेता की जी दोतोर जी मूळ शिकवण आवय बापायनी घरांत आपल्या भुरग्यांक दिवंक जाय कित्याक तुमी ही जबाबदारी घेतलेली आसा तुमच्या लग्न संस्कारा संदर्भात सुमयात आनी मावतीज मास सुमयात भुरग्याच्या जबाबदारी तुमी पाळून तुमकां फकत तेंको दिवपाक तुमकां सपोर्ट करपाक पॅरीश ही कार्यावळ भरतणीची कार्यावळ करता आनी कांय म्हणलें देवाचो उलो आयकून साबार आमच्या गांवच्या भुरग्यांक भुरगीं पद्दतीचो वावर फुडें व्हरप आनीक जेजूची पदवी जेजूची वळख ह्या भुरग्यांक दिवपाक वावुरता ताचे पासून आयज आमी मागुया प्रितीच्या बाबडीन आयचो विशय लोकांच्या शिवटपणांतलो आमचे श्री राव जेजू ते सीस डॉक जावन जेजूचे सगळ्यो जायत्यो मिलाग्री उचोरियां शिकोण तेय बी तशेंच दाखलेले म्हणजे प्रॅक्टिकल आनी आतां जेजू मेलो जेजू काबार जालो म्हणून सोंपले सोंपले म्हणून लेट्स गो बॅक होम एंड स्टार्ट आवर बिजनेस अगेन मे बी परतून तांकां दिसलें की आमी नुस्तें मारूंक वयचें आनी निराश जावन ते घरा वेताले दिसभर ताचे वरांवर तो सोरलो आनी उलयलो आनी मागीर जेजू बुडो मोडटा आसतना ताणें वळखलो बुडो मोडली मिसाची बॅट प्रितीच्या बाबडीनो खुर्सा फाटल्यान आनीक पेल्याचो मोग प्रिती मोग हाच्या फाटल्यान एक व्हडली निशाणी कित्याक तितूनय आमकां जेजूचो मोग देवाचो मोग उगडाको जाता पुण्याचे मोडले प्रितीच्या बाबडीनो आमी देवाक वळखता आमचो भावार्थ कितें तो आमी अणभवता ताचो गोस्त आनी ताची उमेद आमकां मेळटा तेच पासत ह्या दिसांनी आमकां तें पवित्र पुण्यांव घेवन एकठांय जावन करून मेळना म्हणून व्हड दूख भोगता कुटरी कोण सगळें बंद दवरून जावपाक हे भाशेन थोड्याच फुडाराक घेवन ऑनलायन एमएस करचे पासत आमी हें रेकॉर्डींग करता तर प्रितीच्या बाबडीनो यादव सिसाचो अनुभव ताचे आयकले उपरांत कितें घडलें तांकां ताणी एक दादूसपाय कोरवट केली तो उलयता तेन्ना आमचे काळी भितरल्या भितर उरपत आले लासून बट्टन करता तशें उजो न्ही तो पूण
जेजूच्या पवित्र काळजाचो उजो मगाचो उजो मोगांक लासलेले काळीज मोगांक उरपतारे हे ताणें क्रिस्तीच्या बाबतीनूच दाखयलें. आनी तेच बरोबर उदक उसताना ताणें ताचे दोळे उगडले. तर आज जेन्ना जेन्ना जेजू आमच्या सभे आसा आमच्या सभे रावता तेन्ना एक भाशेन पडटा आमचे दोळे उगडटा खरें कितें आनी वायट कितें त्या बाबतीनूच आमकां उगडास जाता. सो ताचो विचित्र अनुभव आमी पळयलो. प्रितीच्या बाबडीन असलोच अनुभव घेवपाक संसार कितलो तजवीज करता कितले ह्यो आनी त्यो वस्तू करता. लग्जरी हॉटेलां आसात, आल्कोहोल आनी ड्रग्स आसात, पयशे आनी ग्रेसकाय आसात. तरी पूण आमी पळयता मनीस हे आसोनय बीन तांचे तेक्षेर पावनय बीन खरी दादुस्काय आसना. गुडीक जायत जेजूक आमकां खरी दादुस्काय मेळटा वय खरें मेळटा. आनी त्या पासून जेजूक आमी सांगता सायबा आमच्याशी राव. आमी तुका पर्सनली अनुभवूंक सोदता. आमी आयकलां तुज्यान बट वी वॉन्ट टू नो यू बाय माय ओन एक्सपिरियन्स एन्ड देट इज वाय वी से आमच्याशी राव. जेजू जेजू आसा ते समज काय आसा ते आनी एक कारण आसा. जाकिओस आसते मनीस आसलो कसलीय तुजी संपत्ती जावं पूण सुसेग ताका नासलो हे दिसून येता. ताणें आपलें नुकसान करतलो जेजू आनीक कितलो धादूस तो तें डिसिजन ताणें घेतलें तेन्ना हांव म्हजें अतें गरिबांक वाडटा येदो व्हडलो संतोश. सो जेजू आमकां खरी संस्काय मेळटा हें स्थापीत करता. भिरांत पयस जाता सायबा आमी बुडटा आमकां वाडटाय आरे बुडटाय तें बुडटाय तो न्हिदलो आसा ताका आनी कित्याक उडयतात तें जाणा आसलें हांव कितें तरी करूंक शकता म्हणून आनी करतलो म्हणून ताका उडयलो. आनीक एक उदक उडयलो तो आनीक वाऱ्याक थांबयले. पळयात उतराची पदवी दोतोरीन आमी देवाच्या उतराची शिकवणीचीच देवाच्या पदवेचीच आमी त्या बाबडीनो वडणी करता आनीक ती आमी दुसऱ्यांक दिता. आनीक भुरगीं आनी आवय बापाय ती स्विकारतात देवाचे उतर स्विकारले भाशेन जशें वारें आनी वातळ देखून भिरांकूळ वस्तू देखून देवाच्या उतराक मान दाखयतात तशी त्या बाबडीनो दोतोरीचें वरस सुरू करता. ह्या देवाच्या उतराक खातीर कांय आमी मान पाकयता. तो जावन आसा जिविताचें उदक सामारीकान वस्तुरेचो उगडास करुया. कांय बरें धादोसपण जिवितान संवसार आमकां दिता तसलें आनी आमी सजमता तसलें पूण एक जायत्यांक तशें पूण उणेपण तें उणेपणूच खरें उणेपण तें खरें उणेपणूच ताच्या लोपान दिसून येता. आनी मागीर जेजू जिविताचें उदक ताका मेळटोच तिका मेळटोच इतली धादोसती गणपतीच्या बाबीनो जेजू सभेन आमकां जिविताचें उदक मेळटा. तो जावन आसा जिवेताचें उतर तुजी पात्रां भोगसली अशें ताणें त्या पात्याक सांगलें. आनीक सगळो तालीज येवन लोक थटाकले हो असो कसो उलो येता. सो पात्रां भोगशीची देखून ताका पदवी आसा. आमी बीन साबार पावती पात्री पात्रांत पडत आसता ताका आमची गरज आमकां पत्तर पत्तर भोगसुपाक. आनीक तिच्या बाबडीनो कितें जालें कितें जालें तें आमकां तो मनीस बरो जाता तेजेर कळटा. पात्रां भोगसली तें कोणाक दिश्टी पडना पूण ताची बेकोडी जाता ताचे वयल्यान सगळें दिसून येता. हेच देवाच्या पदवेदार उतरान उतरान फोंडा भायर रावून 3 दिसां उपरांत उसळड्या मड्याक उदो मारलो लाजर बायश्व. आनी कितें कळ्ळें ही देवाच्या उतराची पदवी जाणा आमी जाणा तिच्या बाबडीनो आनी त्या पसून जेजूक म्हणटा आमच्या शिरा. तर आतां आमी पळोवया ह्या जेजूक आमच्याशी खंय राव सायबा कसो राव सायबा वा कसो तो आमकां मेळटलो तें पळोवया. जेजू कृतीच्या बाबडीनो आमी पळयलां ऑलरेडी देवाच्या उतरान आमकां मेळटा वा देव आमकां देवाच्या उतरान मेळटा. आनी देवाच्या उतराची शिकवण आमकां मेळटा तेन्ना शिकयतलो आमकां आपलें शिकयना पूण देवाचें शिकयता. तें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत पसून उडावपी येतलें. पयलें वाचप जावन आसा इज्रायल पर्जात नबूकदनेझर किंगान तांकां तांचे घेर करून आपल्या सत्यान करून पयस व्हरून एक्सुली सोडलेली. आनी आतां एझिकेलाक देव सांगता पय बॉस इतली खास तांकां पडली आसतना तरी ती आयकना तुकाय ती आयकोवचें ना वस म्हज्या नांवान बॉस तुवें उबर आनी उलय तुका अपमान करता करूं दी अपमान करता करूं दी पूण एक मात सत्य जाणा जावं दी की एक प्रवादी एक देवाचें उदक उलयतालो मनीस तांच्या मदें हाजीर आसा म्हणून
तिच्या बाबतीन हे आम्ही कॅथेकिस्तान मध्ये करून आणि आवय बापायने भट्ट मनान धरचे देवाचो हुकूम आमकां वच आनी उबो राव आयको आयको नाका पूण उपरांत आमी हितून पळयतल्या मागीर पावलू तेचे जे बरयता आनी सांगून दिता की आमी म्हणूया मागीर पावलू एक खरो कोवळी कोवळी वर्सा जेजूच्या कोवळीपणा फाटल्यान एक सेवक कोवळी बिशप पाद्री जावं बाप साहेब सगळे आमी सेवक कोवळी कॅथेकिस्ट लिडर आमचे हिरभजन आहार तितले एक एक सादो आमच्या जोम्याचो लिडर तो जावन आसा म्हणजे आपलो सेवक कोवळी जेजून नेमलेलो जेजून आपल्या हातराक वेचून काडलो हे आमी सगळे तिच्या बाबतीन वसप हे आमकां भाग्य पावलूचे हाचे जे सेकंड कोरिंथियन्स आमकां हातून दिसून येता येदो व्हडलो भाग्य देवाचे दर्शन पडलेलो मनीस साबार मिलाग्र अजापलो अजापा पडलेलो मनीस सोबार लोकांक वयर तर गेल्लो मनीस आनी तो म्हणटा पळय हांव पाकया म्हणजे व्हडलो पाकी कितें काय तें कितें उलयता काय तो आमचे स्वभाव उलयता आनी तरी पूण तो अशें म्हणटा पळय हांव पाकया म्हजें व्हडलो पाकी तरी पूण बसल्या म्हज्या वसंतकाय देव आपले पयली दाखयत आसता हांव एक मेळो पोरणो मेळोन जायत पूण दोळ्यांतल्यान उदक घसघशीत जिवीत तेला येत रावता सो आमी वसप जायत पूण आमी देवाचे पाते वया आनी आमचे उद्देशी आमी दुसऱ्यांक तुज्या बाबडोन जेजू दिता तें उदक पावया जेजूक आमचे मशे कशें कशें दवरूंक शकता आमी तर ते आमकां लास्ट आमी समरायज करूया जुआ बाबतीत आमकां मातशें सांगता रिपेंट एंड बी बॅप्टायज एक्सेप्ट द गॉस्पल्स जेजूक आपल्या हातांनी सांगता आयज आमी उगडास करुया मदीं करून तरणाट्यांनी जण एका क्रिस्तांवान हे जेजून आमकां सांगलें तूं संवसाराचो उजवाड जेन्ना आमकां हो जेजूचो अनुभव आसा आनी जेजूक आमचेशी दवरून आमी आमचे गाडयेक जे भिंबिके आहा ते अदीक भगभगतले व्हडल्या उज्यान भगभगतले की ताची खूब दुसऱ्यांक मेळची आमचे देखींतल्यान आमचे शिकोवणेंतल्यान उपरांत आमचे देखींतल्यान ओके मेळचे असो तसो आवडो सो तूं संवसाराचो उजवाड म्हणटा अशें जेजू म्हणटा आमकां तूं संवसाराचें मीठ तूं संवसाराचो खिणेर हे तिनी वस्तू तिच्या बाबडीन दाखयता की आपणूच नाच जाता आनी दुसऱ्यांक जीव दिता तर ह्यो वस्तू तिच्या बाबडीन आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पुर्वजांनी आनी आख्या संवसारान जिवक आमकां जेजो आपयता ह्या दिसा खतखते खतखत्यान आमच्या कॅथेकिस्तान पासून आनीक आमच्या तरणाट्या पासून आमी खतखत्यान पावया उबी रावन आमच्या बाबाक ताची सतां आमी विचारुया सतमंता देवा सत गोपीदार बापा सरकार आनी प्रथमेच्या आरोसरा आनी जेजू क्रिस्ता जशा विद्यासकला आमच्या तो पवित्र वर्म्या वेगवेगळी सांगलो अंकार मोहिताय जागलो मस ताका आनी पोस आसले ताका उत्साह जोडलो मेलो ताका आणखी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तसले सात म्हणजे तुझो जीवन जाला सरकार चडलो आनी सत गोपीदार देवा बापाच्या वचनी बसलो तुयता जिव्यान गेल्ल्याची मनसुदी करून येतलो सतमंता पवित्र वर्म्या पातळ पवित्र सुदे भक्तांचो एकदा पापाचे भक्षणे उडीचे जेवणपण सासणाचे जिवे आमेन प्रितीच्या न्हू सर्गीच्या बापा कडेन आमच्यो पवित्र सभेच्यो संवसाराच्यो गरजो आमी त्या जेजो आमचो क्रिस्त आमचो सुमी आमचो खरो गोडी ताचे उद्देशी भक्ता आपल्या आपोवण्यांतल्यान अनुभवलो जेजूचो मोग
दिसा दिसपटी दुसऱ्या सोवे वाटून तांकां बापाचो आदार मागुया. बोमगा बापा या तुझ्या तिरुपतीच्या गौर्याका
तुझो वावर फुडें व्हरप. आमी आमच्या गांवच्या तरणाट्यांच्या फुडाऱ्यांक आनी दत्तनीच्या कॅथेकिस्तांक तुज्या हातान सोडटा. वो पवित्र आत्म्या तूं तांकां स्फुर्ती आनीक जाय आसली पावासली देणी पावा कर. मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुन्या बरवी.
तेच कोणी जेवण जातो असताना काळस घेतली तुका नव्यान दिवपा आसलो ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हटले तुम्ही समेस घेयात नातल्या घेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी रासनीक कोरोराचे हे रोग पाकाचे वक्सुने मेळच्या तुमच्या पासून आनी समेसांच्या पासून ते वाढवतले हे म्हज्या उद्देशात Amchi inaugurated.
उपरान
पुरुष्यो ही पासावनी करून फुडार घेतलो आनी सगळीं बासकांचे वाटेक खावन आपल्यो वाटेक पेटोवन ही पासावणी करतली. मोगला जेजू म्हज्या पवित्र स्नाना वरवीं प्रभादीक कार्य म्हणजे तुज्या मोगाची मोरी खबर विस्तारपाचें काम करून तुवें म्हाका आपयलाय म्हण हांव तुका दिनवासता. हे म्हजे आपोवणे आयत्या मनांत हांव स्विकारतां. तुजी बरी खबर सगळे मिनोती जबाबदारी मोगान आनी उदारपणान दिवंक हांव प्रयत्न करतली. ह्या वर्सा म्हज्या हाता खाल घातलेल्या भुरग्यांक तुजे वळखीन वाडून हांव भारी वागुतली म्हूण भास दिता. अंजुनचे पवित्र सोबे म्हाका फेरीत काम आनी जबाबदारी आसा ती वळखून घेवन आनी पवित्र सभेच्या शिकवणे खाती रावत म्हज्या फिरगोजेच्या पात्रीन सगळो म्हजो सहकार दितली. भुरग्यांक पुत्रांनी शिकोवचे आदी तांकां म्हज्या जिविता वरवीं हांव शिकोवन दितली आनी तांकां देवाच्या मोगाच्यो खुणा जावन हांव वावुरतली म्हूण भास दिता. आमेन. देवा आमच्या मोगा बापा सरवणेच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां जिवीत दिलाय आनी सासणेच्या सुखाक पावक आमकां आदार पावो करताय.
ह्या तुझ्या देण्या वरवीं खरो बाबा सदांच ते उतरू आनी वाडत बसू हे आमी मागता जेजू क्रिस्तां आमच्या असुया पदवी थोड्योश्यो पडवण्यो हांव सगळ्यो पडवण्यो वाचिना पूण दिनवासता आमच्या कॅथेगिस्तान तशेंच तरणाट्यांक आनी तरणाट्याच्या फुडाऱ्यांक जो वावर तुमी करतात एक देवाचें आपोवणें कशें तें तुमी स्विकारना तें ह्याय वर्साक जबाबदारेन जतनायेन बरो हुशारकायेन आनी उमेदीन पवित्र आत्म्याची देणी तुमच्या जिवितांत तुमी घेतलेली आसा आनी फळां घेतलेली आसा ती भरतेन तुमकां ह्या वर्साक आनीकय मेळची म्हूण हांव पवित्र आत्म्याक विनयतां तुमच्या जिविताची उर्बा वाडो आनी ह्या उद्देशी तुमी कोत्ता तो वावर तुमी कोत्ताना जावं सुखान तशेंच अडचणीन तुमकां संतोश भोगप तुजो वाव न्हय पूण जेजूचो वाव पादवीघराचो वाव न्हय पूण पवित्र सभेचो वाव तेंच म्हजें आवडे हांव तुमी हे वर्साक त्या दत्तणीच्या वावराक हात बड घालपाक तुमची उमेद दाखयल्या आनी खुशी दाखयल्या देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक आर्गां दिता आमची तरणाटी जावन आसा आमकां एकदम मोडपाचो भाग आमचे गणपतीचो यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड यू आर द फ्युचर ऑफ आवर फेथ कसलीच दोतोरीची वाट चलोवन तुमी पवित्र किराणांत संस्कार घेवन पवित्र आत्म्याची फळां आनी देणी तुमच्यान भरतेच दिसून येतात ती सदांच जागी उरची ती न्हिदची न्हय पालोवची न्हय म्हणून हो तरणाचो जो जमो आमच्या फिरगजेन वावर करता आनी जर एका फिरगजेन जी फुडाऱ्यांनी जबाबदारी आपल्या हातान लायल्या तुमचे कसोच आमी गणपत्यान सामगिरीक आमच्या आस्काराक फुडें घालून मागता आयज तरणाटी एस्को एकठांय जावन वदम उत्सव हो फकत आपल्या पोरसान जाल्यार हितून गार्डनान रोयतरी तांकां आमी उर्बा दिवया आनी आमी जाता तर घरा कडेन कितें ना कितें एक ल्हानशें फुलांचें झाड तरी रोवया पूण एक हेतू मनान धरून तें झाड ताचो फुडार ताचो पैदा तें वाडटलें वो ना आमी ताचो वाव करूंक शकतले वो ना आनी ह्याचे उद्देशी झाडा उद्देशी सृश्टीचो मोग आमी करता सृश्टी जावन आसा आमकां आवय फाटल्यान दुसरी आवय देवा फाटल्यान दुसरी आवय आमच्यानी म्हणून येता तर हांगा हाजीर आशिल्ल्या एक्सको मेंबरांच्या नांवान हांव आमकां परतून कॉंग्रेचुलेट करतां आनीक बरें उडयतां ह्या सेवा दिवपी कृतीक जायती प्रॅक्टीस करपाक पडलें जायती तयारी करपाक पडलें सगळ्या भाव भयणांक नांव घेनासतना हांव काळजांतान देव बरें करून म्हणटा धरून काल मीस करुनूय बीन दबाजेक आयज परतून युद्धा बरोबर आमी आहा दोतोरीच्या वावरा बरोबर आमी आहा म्हूण दाखोवपाक आमचे सहभागी फिरगजेचे पाद्री हांकां आलतारार आसात मागून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा अर्जन थँक्यू फॉर द प्रायर एंड विश यू ऑल द बेस्ट प्लीज लिसन टू द विडियो दॅट इज बींग रिलीज्ड एज पॅरिस प्रिस्ट इंस्ट्रक्शन्स ऑर एड्रेस टू द पीपीसी मेंबर्स सो यू वील कम टू नो लॉकडावन आसतनाय आमच्यानी थोड्यो वस्तू करूं येता आनी जायत्यो वस्तू कृतीच्या न्हू सगळ्या तरणाट्यांक सगळ्या कॅथेगिस्तांक घेवन घरा करूंक मेळना ओके आनी ते पसून थोडेशे उपाय काडल्यात तशें ते भाशेन आमी करुया आनी ते तुमकां मानतले म्हणून हांव आस बाळगितां उबी रावया आनीक एक पळोवणी म्हणजे जावं तरणाटी जावं कॅथेगिस्ट हाचे फुडारी कोण चलयता आसतना म्हजो पयलो संगाती जावन आसा पादवीनसन पातकूर सो आदले पातकुरांनी वावर केलो तसोच पादवीनसनूय वावर करतलो आनीक पूण पादवीघर सदांच निमाणो निर्णय घेता कितेंय समज एक म्हत्वाचो निर्णय घेवंक जाय वो एक्सिडेंट जावं एमर्जंसी निर्णय घेवंक जाय तो सदांच कोणाक विचारिनासतना देखून तो घेवूं येता हें मातशें मनांत दवरचें सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं आनी तो सर्वविदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा दोन उदकार आमी करुया सामगेर माग आमच्या पासून
आमचे क्रिस्तांवचे आला आलाशिवा साहेबिणी माग आमचे बसून आनी बागेवन जुजे ताचे वरस हे माग आमचे बसून.